Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. Madgaon Gandhi मार्केटांत कर्नाटकांतले तांबडे भाजयेक नो एंट्री. थंय गोंयचीच तांबडी भाजी आनी गोंयकारांनीच विकपाची म्हूण पेडणेचो आदलो मंत्री फाटल्या वेंचणुकेंत मडगांव बीजेपी उमेदवार म्हणून राविल्लो बाबू आजगांवकार उलयलो. ताणें खंय भायल्या वेपाऱ्यांक तांबडी भाजी विकू नाका म्हूण सांगला. गांधी मार्केटांतली अंदाधुंद बंद करात म्हूण बाबून 500 लोकांक घेवन पालिकेचेर मोर्चा व्हेलो. नगराध्यक्ष आनी चीफ ऑफिसर ना म्हूण बाबू लोकांक घेवन थंयच वाट पळयत बसलो. तांबडी जी भाजी आहा, तांबडी भाजी ते आमचे गोंयकार ते पीक करतात खंय शेतांनी, आमचे गोंयकार एस टी लोक. कारण म्हाज्या मार्केटांतलो एक जो भाग जो आसा, जो फुडलो भाग आहा, गांधी मार्केट जे फुडली जागा आहा ती एस टी खातीर रिजर्व आहा, सगळी एस टी लोकां खातीर. थंय कोणूच भायलो येवन बसूं शकना, तो तांकां आमी दवरला. आनी गोंयची भाजी जी शेतान पिकयता ती थंय भाजी मेळटा परमनंट. आतां कर्नाटकाचे लोक येवन तांबडी भाजी विकतात कर्नाटकाची, ती तांबडी भाजी आमी तेजेर बंदी घातल्या की तांबडी भाजी तेंच्यांनी हाडपाची न्ही. तांबडी भाजी सिर्फ गोंयकार जो पिकयतलो ती भाजी मार्केटान येतली आनी तेंच्यांनी एग्रीड केलो. नगराध्यक्ष मेळटात बाबून वेगवेगळे इश्यू काडले. सोपेकार बेकायदेशीर बसप्यांचोय सोपो घेतात, तांचे कडच्यान खंयच्या आधाराचेर सोपो घेता, एग्रीमेंट दाखयात म्हूण बाबू फाटी पडलो. लायट आनी बाकीचे इश्यूय काडले. हे बेकायदेशीर बसतात त्यांचो सुद्धा सोपो घेतात. आनी जे बेकायदेशीर कितें कोमुलदादा मुखार बसतात लोक, सांजचे 50-60 लोक. आतां बेकायदेशीर ते बसता आसतना सोपो आपलो 50 रुपया तो घेवन मेकळो. आनी जेन्ना तुमी सोपो घेतात जाल्यार तुमी बसपाकूय ताका दियात म्हणून एग्रीमेंट कसो केला तो एग्रीमेंटाची कॉपी मागपा खातीर आमी. सोप्याच्या इश्यूचेर नगराध्यक्ष म्हणटा पुरावे दाखयात, कारवाय करता. प्रूफ कोण दिता? एलिगेशन करता हांव सगळ्यांक चॅलेंज करता. म्हाका आतां प्रूफ दी, हांव आतां इन्क्वायरी करता, आतां ऑन the spot नाव एक 5 मिनटां भितर इन्क्वायरी करता. म्हज्यांनी सांगपा जाता तो 10,000 घेता, हो 15,000 घेता, हो 20,000 घेता. सगळे म्हणटात एलिगेशन करपाक व्हेरी इजी. जितलो म्हजो स्टाफ, म्हजो जितलो स्टाफाचेर विश्वास आहा पळय, खंयचोय म्हजो स्टाफ जबर स्टाफ पयशे घेता म्हूण म्हाका कळत, म्हाजे नजरे हाडून दिया. प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील.